बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. विळापासो ग्रंथ अवस्वर 3:50 वळींत आमी वाचता. फोंडाचे गुंडा येता हांव न्हू सर्वेस्परा, हांवें तुजें नांव उलो मारलें, म्हजो ताळो तुका आयकलो. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय, तुवें म्हळें भियेनाका. आमच्या सोम्याक आमी उलो मारतना तो आमच्या लागींच आसा आनी आमकां सांगता भियेनाका. कित्याक आमचे पासत संवसारी तो आयलोलो, आमचे पासत कुर्सार मरोन आमकां सोडवून दिलेलो. तो सोमिया बोपय सक्रामेंतांत आमचे मुखार हजर जाता आसतना ताका आमी मोगान स्वागत करया, ताचें आराधन आमी करया. गौन गीत आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधನೆ, ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. आमच्या कन्नडा बुकांत गीत संको F 599 पेज 99 hymn number F10. आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. alleluia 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 alleluia. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. alleluia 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 alleluia. पदका थावन म्हाका सुडखा दिल्या, म्हाका बरी भलायकी दिल्या, म्हजे संगी सदांच रावन म्हाका सांबाळ सोलून व्हेल्ल्या. म्हज्या सोम्या तुका आराधन करता, तुका वाखणता, तुजी महिमा हांव गाता. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ, ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ
ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ Alleluia, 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 Alleluia. अर्घा तुका सोम्या, होगळा तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या. Alleluia, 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 Alleluia. मगच्या भवन भयणीनो भगिवंत हप्त्यांत आमी आसाव आनी ह्या भगिवंत हप्त्यांत जेजूच्या ता पाशावांचो आमी विशेश जावन नियाळ करता. जेजूच्या जिविताची ती निमाणी घडिता आमी नियाळ करता आसतना एक सवाल आमच्या मतींत उदोवचें जावन आसा. आमच्या जिवितांत कश्ट कित्याक? वाय सफरींग? जेजू आमकां कळीत करता. मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 16:21 वळीन सांगता, जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज म्हूण आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो. थंय मलगड्या शास्त्र्यां आनी प्रधान याजकाच्या हातांत आपणाक जायते सोसूंक आसतलें आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो म्हणून ताणें तांकां स्पश्ट कळीत केलें. म्हज्या बाबडीनो जेजू जेरुसलेमाक वचून थंयसर कश्ट सोसून मरण आपणाच्या पयलेंच त्या विशयान आपल्या शिसांक सांगता. हाची गरज आसा म्हणून तांकां तो स्पश्ट कळीत करता. आमच्या जिवितांत म्हज्या बाबडीनो आमी सभारतराच्या कश्टाक वळोवंक जाता आसतना, संकश्ट आमच्या जिवितांत येता आसतना आमकां एक सवाल येवंक पुरो, कित्याक कश्ट? देव म्हाका असले कश्ट कित्याक दिता म्हळ्यार सवाल आमी देवाक विचारूंक पुरो. थोड्यो संगती मोगाच्या भावभयणीनो आमच्या जिविताच्यो आमच्या कश्टांक अर्थ आसा म्हणल्या विशयान आमकां समजून दितात आनी स्पश्ट करतात. आमी गंधाचो एक कुडको काडलो जाल्यार तो जरयलेल्या तितलो बरो जाता, तितलो सड ताजे तावन सुगंध ह्या परमळ येता. कोबाचो तो एक कोबू घेवन ताजे तावन रुचीक पिवन या साखर तयार जावंक जाय तर कोबू पिठो जाय वा आपणाक ताणें घाण्याक दी जाय तवळ मात्र ताजे तावन बरें पिवन गोड पिवन या साखर आमकां साद जाता मेळटा. इंगल्या रुपार आसचें तें वज्र, खरें आनी मोलादीक वज्र जाय तर कठीण उबेंत तें उकडाचें पडटा. म्हज्या बाबडीनो हांगासर आमी पळयता एका
ह्या वस्तूंक खरेंच मोल येता जिविताच्या त्या कश्टा मुखांतर. आमचे कश्ट दूख भायल्यान आमी ते देखता आसतना नश्टाक आनी बेजाराक कारण म्हूण आमकां दिसतात तें खरें. पूण कश्ट मनशा जिविताक अर्थ दितात मात्र न्ही, आमचो भावार्थी ते थीर करतात. म्हळ्यार पवित्र पुस्तक आमकां परत परत आमच्या गमनाक हाडटा. जेजूस आमकां सांगता मातेवाचो वांजेल 16:20 आनी 24 वळींत आमी वाचलें जाल्यार आपले कश्ट संकश्ट सो कुरीस घेवन समकतल्याक जेजू लागींच तो आसता म्हणटा आनी म्हणटा म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तो आपणाक सिनखार करून दी, आपलो खुरीस उखोवन घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. जेजू कस सोंसता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आपल्या बापाक उलो मारता. देखून जेजूक सांगात दिवंक बापान देवदूताक धाडलो म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. लुकाचो वांजेल 22 40 आनी 3 वळ. देखून जेजून एक दीस म्हणलें जो वांजेलांत आमी वाचच्या प्रमाणे बाप म्हजे सवें आसा देखून हांव एकसुरो न्हय. आपल्या कश्टांत मोगाच्या भावान जेजू बापाचो तो सांगात अनुभव करता. म्हळ्यार सता आमकां थंयसर समजता. कश्टांत आमचो भावार्थ तीर जावचे बराबर आमीच सभार लिसांवां शिकता. आमच्या जिणेची वर्ती लिसांवां मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या कश्टा वेळार आमी शिकता. हेरांच्या कश्टांचो अर्थ आमी समजा जाय तर, हेरांचे कश्ट दूख समजून तांच्या गरजांत आमी पावो जाय तर आमी ससुल्ले कश्ट आमकां मस्तपटी आदार जातात. आमी कितले अस्कत आनी अबल जावन आसा म्हणलें आमकां समजता आमच्या कश्टाच्या परिस्थितीन. रडणे दूख भूक म्हळ्यार कितें म्हणलो अनुभव मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां जाता कश्टा मुखांतर. कश्ट नाका म्हूण आमी धांवल्यार तो एक प्रत्येक अनुभव आमकां सुकता आमच्या जिवितांत. पूण हो अनुभव आसल्या वेळार तो तसलो अनुभव मनशाक घट करता. भावार्थी अनुभव देवा ती पातयेनी थीर करता आनी व्यक्तित्व देवाच्या मोगांत बांदून हाडूंक तें प्रेरण जाता. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूची उतरां कितली अर्थां बरी जावन आसात. जो वांजेल 16:30 आनी 3 वळींत जेजू म्हणटा संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच म्हणा जेजून धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. खंत बेजाराय कश्ट दूख ह्या संवसारांत तुमकां आसतलीच पूण धैर्य घेया म्हणटा जेजू हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. जेजूक तनके करता आसतना अपमान करतना जरबादांचे मार मारतना आनी कुर्साचें मरण तो सोंसतना ताणें फळां पोळ घेनासतना सगळें तें स्विकार केलें. जेजूच्या त्या पाशावाचेर आमी नदर घाल नियाळ करता आसतना म्हाका हें आमकां कळीत जाता हर एक जेजू स्विकार करता. जेसेमनी म्हळ्यार ताणें मागलें बापाक साद जालां ही म्हजे वयली काल्स निवार पूण म्हजी कुशी न्हय बघा तुजी कुशी. बापाच्या कुशेक खालतीमान घालून मोगाच्या भावान जेजून हर एक स्विकार केलें. बापान दिल्ली काल्स तो पियेलो. देखून सांपावल आमकां सांगता फिलिपकारां बरयल्या पत्रांत बापान ताका अती उंच उबारलो. तर मोगाच्या भावा भयणीनो आज तशेंच ह्या सगळ्या हप्त्यांत आमी जेजूच्या पाशावाचेर आमी नियाळ करता आसतना जेजूचे कश्ट ते कुर्साचें मरण आमी नियाळ करता आसतना जेजूच्या त्या कुर्सा मुखांत त्या कश्टा मुखांत आमच्याय कश्टांक आमच्याय जिविताच्या कुर्सांक एक अर्थ आसा, एक उद्देश आसा म्हूण समजून त्या उद्देशा प्रमाणे आमकां आमी सोम्या समर्पण दिवन आमच्या जिवितांत आमी मुखार वचूंक आज ह्या आराधना वेळार आमी सोम्याचो आदार मागया. जिणेंतल्या कश्टा वेळार आमच्या दोळ्यांनी भरतात दुखां पूण दूख आनी सूख रचलेलो तो आमकां हर एक दिसा सांबाळटा म्हूण
वळखून घेवन आमकां ह्या वेळार सोम्याक भेटोवन दिवया. गायनाच्या बुकांत गीत संको E20:8 पान संको 124 पेज 124 E28. चिन्येंतल्या कस्ता वेळा दोळ्यांनी भरता दुखानी सुख रसलोलो तो सांभाळता सदा. चंचल जाय नाका कंगल जाय नाका अस्तोलो पोंत पोरया लागींस हांव तुज्या. चंचल जाय नाका कंगल जाय नाका अस्तोलो पोंत पोरया लागींस हांव तुज्या. तुझ्या जिवितांत कस्ता वयर कश्ट येवन आसात, पिड्या वयर पिडा येवन आसा, आखांत उपजोन आसा, भेम भिरांत कावजेनी आसा, खळोकांत तूं सस्पोन आसाय. तर आज तुझे जिवी सोम्या समर्पून दी. सोम्याच्या खुर्साचे नदर घाल. त्या खुर्सात हांव तुका मेळटा ती सकत, त्या खुर्सातान वाळटा ती दैवीक कृपा, त्या खुर्सातान वाळटा तुझ्या जिवितांत तुका प्रेरण, तुजो खुरीस घेवंक सोम्याचो पाटलाव करूं. ताळणेंत सांपडाथाना अंकरांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. चंचल जाय नाका कंगल जाय नाका अस्तोलो पोंत पोरया लागींस हांव तुज्या. चंचल जाय नाका कंगल जाय नाका अस्तोलो पोंत पोरया लागींस हांव तुज्या. लागींस हांव तुज्या. लागींस हांव तुज्या. आमचो सोमी आमकां बसयता. चंचल जाय नाका, कंगल जाय नाका, पोंत पर्यांत हांव तुजे सांगात आसा, भिये नाका. तुज्या लागींच हांव आसून तुका तुजो हात धरून चलोवन व्हरता म्हणटा सोमी. आज ताची बसोवन आमी स्विकार करून आमच्या जिविताचे मेटाक हाडूंक फुडें सरता आसतना आमच्या काळजाचे अत्रे कितें आसात, आमची तेसांवां कितें आसा ते हर एक सोम्या समोर आमी दवरया. आमचे मदें जी आज जल्मा दिवस आचरण करतात तांचो उडास काडून तांचे बसत आमी मागया, धन्य देवाक अर्गां दिवया. आज हांगासर आमकां प्रत्येक जावन तांच्या जल्मा दिवस संदर्भात सोम्याक अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. एल्ब्रिन सिक्वेरा, लीना अल्फोन्सो मुल्की, जेसिका सुवारीस संतेकाट्टे 70 आनी 5 वर्सांचो जल्मा दिवस संभ्रमता. जेरोम सिक्वेरा तशेंच न्यूझीलंड तावनू
आज त्यांना देवा जल्माच्या संदर्भात अर्गां लिरिशा डिसोजा तशेंच आज अनिल डिमेल्लो वसई वेस्ट मुंबई तावनू देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासून अर्गां पाठयता धन्य देवाक ताच्या जल्मदिसाच्या संदर्भात ह्या आमच्या भाव भयणीक आज आमी तांच्या जल्मदिसाचे शुभाशय पाठयता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी मागता सबार हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगला तांकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा पासून तांचेर वतिल्या कृपे देण्या पासून आज पवित्र दादीक अर्गां दिता अमनशिया आनी आशली तशेंच आयसीयू तावनू फाटी येवन बरी भलायकी दिल्या पासून ग्रेसी फेर्नांडीस आज अर्गां दिता मुरये मायेक अर्गां फाटयता ताच्या मुखान लाभिल्ल्या सर उपकारां पासून लीना आल्फोन्सो मुल्की तावनू बऱ्या भलायके पासून अर्गां दिता मेरी नाझरेत दुबयंत काम मेळ्ळ्या पासून अर्गां दिता पुत्तूर तावनू क्लेविटा डिसोजा सुम्यान केल्या सर बरेपणा पासून अर्गां पाठयता विल्सन सुवारीस मुल्की तांचे सवे आमकां सुम्यान केल्या सर बरेपणाचो उडास करून ताका आमी अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सबारांनी आमकां मागोवंक सांगला मागणे आमी बसयल्ले आसा तांचो ह्या वेळार मुडास करया आमचे मदें सबार जण जिणेंत कंगाल जाल्ले आसात निराश जाल्ले आसात कश्टाक वायटांक संपोडलेले आसात तांकां सुमेस्तांक ह्या वेळार सोम्याक आमी भेटया आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्याक आमी समर्पण दिवया ससनाचो विशय तांकां आमी मागया अस्पतेक जावन 30 आनी 2 वर्सांचो उडास काडून आज ससनाचो विशय आमी मागता देवादीन ग्लॅडीस फेर्नांडीस मागता आमी देवादीन मनोहर कर्नेलियो देवादीन विनोद गांगुल्ली फेर्नांडीस देवादीन बाबा झास देवादीन अंजू आनी मेरी अल्फोन्सो मुल्की पुलगेतात्म्याचो आज उडास कडून आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा लीना अल्फोन्सो मुल्की आनी सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट मागता आमी देवादीन रोजी डेझी डिसोजा 5 वर्सांचो उडास कडून आज ताचे पासून मागता तशेंच मागता आमी क्रिस्तूद बेंजामीन डिसोजा गोंया तावनू कुटुंबांत सरांतरल्याचो उडास कडून आज मागोवंक सांगलेलें आसा जॉर्ज कुटिन्नो ह्या सवा सवे आमच्या कुटुंबांत सुमेस्तांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाशांचे फंगोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरिल्ल्या समेस भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोम्या मुखार आमकां समे कालते करुया सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मुझे नाव बबिता हांव आतां किन्नी वस्ती करन आसा मार्च 23 तारखेर हांव डिवायनाच्या सनवाराचेर रेतीर जावन पाटी येताना स्कुटींत किन्नी सर्कला लागीं एक लॉरी येवन रावली आमची स्कूटी आदाळली फाटल्या सायडीक तोळ हांव पडली मार्गार आमची स्कूटी आड पडली पूण तक्षान म्हज्या चरक्यागे पांयाक धडयल्ल्या बरी जालें पूण आमी तक्षण हॉस्पिटलाक गेल्या पूण म्हाका कांयच मार जावना कितेंच जावना सगळ्या मार्गा पडल्या कितें ते सॅम 91 बसवणी म्हजी ती सगळी जारी केल्या देवान तशें आमी हॉस्पिटलाक गेल्या ताकेलें वखद केलें ताचे दोंपरा वयरिल्ल्यान धडयल्ल्या भशेन जाल्लें वखद करून आमी आयल्या तक्षण पूण एका हप्ते उपरांत तो गुळो आयलो व्हडलो गुळो आयलो जे पांयांक बागेंत हप्तो तो
उपरांत हांव डॉक्टरा मेळूंक गेली ते फिजिशियन आलो ताणें म्हणलें ते सर्जरी करीची म्हूण सांगलें पूण ताणें सर्जरी करच्या पयलें सांगलें तुमी ऑर्थो कन्सल्ट करा म्हूण हांव ऑर्थो कन्सल्ट गेलें 3 दीस उपरांत ताणें पळोवन म्हणलें कांयच जावना गरज ना सर्जरीची म्हूण सांगा लागलो पूण ते एक नर्स म्हणाले ना दुसऱ्या डॉक्टरान सांगला सर्जरी करीची सांगला म्हूण सांगलें तो डॉक्टरान म्हणलें डावट नाका स्कॅन कर म्हणलें तो स्कॅन करता इल्लें ब्लड क्लॉट जाला म्हणलें खंयची गरज ना म्हणलें वखदां दिली आनी कांयच ना आतां गुळो तो ल्हान ल्हान जाता येत आसा तशें देवान कीर्तन 34:20 म्हणटा तांच्या हाडा राखतांतले हरी एक खंयचे बरें मोडून वेचना ती बसोवन आमचे ती जारी केल्या तशेंच जाय प्रवतीच्या ग्रंथान 43 अध्यायान म्हणटा तूं मुझे दिश्टीन मोलादीक देखून हांव तुका मान करता आमकां राखला सांबाळला ते व्हडल्या अवघडांतले त्याच वेळा आमी हॉस्पिटल येताना 3 एक्सिडेंटां जालीं स्कूटीचींत एक लॉरी आदाडले पेटो हाडयले तांचे मुस्त रक्ताची वळ आनी एकल्या सोलोंकूच जावना पूण देवान म्हाका मुस्त राखल्या त्या अवघडान त्या देखून देवाक हांव अर्गां दिता म्हजें नांव लॉरेन्स अमुल्की बेर्गेदुसो म्हाका मार्चेच्या लास्ट हप्त्यांत म्हणजे निमाण्या ब्रेस्तार दीस राती एक स्ट्रोक आयलो म्हजो सगळो बावळ्याक एक विसकत जावन म्हजो बावलो सगळोच गळ्ळे भशेन जावन बावळ्यान कांयच बोलना जालें हांवें कितें करचें म्हूण जेजूक हांवें उलो मारलो तुमचो म्हजो आसरो म्हज्या कोट्यान तुजेर हांव विसो दवरता म्हणलो म्हजो देव तो जावन आसा हांवें डाक्टरा फोन करून ताणें फुडले आपयलें आनी हांव डाक्टरा हरशीं गेलो मयलो थंय ताणें म्हाका इंजेक्शन दिलें आनी ताणें सांगलें आनी इल्लोसो वेळ जालो जाल्यार तुजी एक सायड तुजें देखून ताणें फुडलें म्हाका चीट बरोवन दिली आनी दुसऱ्या दिसा हांव खोड्यार गेलो आनी ताणें सिटी स्कॅन काडचें म्हणून सांगलें सिटी स्कॅन काडटना म्हज्या भितर कितें गेलें बुराक आसा तो ब्लॉक्स आसात म्हूण ताणें सांगलें ब्लॉक्स म्हळ्यार ते मनगटान गोमटे शिरंतन येतना रगत कितें घेवन जावन गेले जाल्यार जावन ब्लॉक्स आसात अशें म्हळ्यार म्हाका एडमीट जावन ट्रिटमेंट करूंक सांगलें हांव उडपी TFI हॉस्पिटलांत एडमीट जालो आनी ताणें म्हजें थंय चिकित्सा हें केली म्हाका इंजेक्शन दिवन सुमार 5-6 दीस रावन बरें चिकित्सा दिवन म्हजो हात पयलींचो बरें जावन ताणें म्हाका खूब म्हजो हात पयलींचो बरेंच जालो अशा उपरांत ताणें 8 दीस उपरांत आनी स्कॅन काडून सांगलें मणिपाल वचोन कित्याक खंयचे वरेन तें अशें जालें कितें पळयचें म्हणून ताणें म्हाका हांव आनी मणिपाल गेलो मणिपालांत म्हाका एंजियोग्राफी करूंक सांगलें आनी ताणें एंजियोग्राफी केली एंजियोग्राफी करतना हांवें जुजो लागीं मागलें म्हज्या जुजो तुका आसत जाल्लें कांयच ना सर सांगता तूं करूंक शकता म्हजे ब्लॉक्स तूं अपॉयंट करून उडय म्हज्या शिरासान तुजें रगत अमूल्य रगत वळयचें म्हणून हांवें ताजें मागलें आनी हांव बरें आनी रिपोर्ट क्लियर आयल्यार हांव साक्षी दिता म्हूण ताका भास दिली आनी एंजियोग्राफी जावन म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो त्या देवाक जावं खालच्यान जावं अर्घन दिता वाकणटा जैन वाचता Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव लविना हांव सुरत कालतावन म्हजे 2 साक्स आसात पयली साक्स जावन आसा म्हजे धाकटुचें काजार बऱ्यान जाल्यार हांव साक्स दिता म्हूण बसयल्लें जे धाकटुचें काजार म्हज्या बऱ्यान जालें कांयच अडकळ नासतना देखून हांव जेजो काळजा हांव अर्घां दिता दुसरी साक्स जावन आसा म्हज्या वणयेची धाकटुच्या उकलेची ताका जानेवारी म्हयन्यांत ब्लिडींग स्टार्ट जाल्लें स्टॉप जायनातलें ब्लिडींग स्टार्ट जाता आसतना ताका आमी स्कॅनिंग करूंक पडलें स्कॅनिंग करतना ताचेर पॉलीप आसा म्हणून जालें पॉलीप काडलें डॉक्टर म्हणाली हें बायोप्सीक धाडिचें म्हणून पूण बायोप्सीक धाडटाना रिपोर्ट पॉझिटिव्हूच आयिल्लो परतून आनी एक पुटी टेस्टाक धाडूंक सांगलें सेम एज पॉझिटिव्हूच आयिल्लो कितें करचें म्हूण कळोंक ना ते धाडा तें दुबई गेल्लें ताका कशें सांगचें कितेंच कळोंक ना मार्च म्हयन्यांत एंडाक गांवांक आयलें डॉक्टराक मेळ्ळी तो रिपोर्ट ते येवच्या पयलीं आमी डॉक्टराक दाखयत आसतना डॉक्टर म्हणाली ही एक व्हेरी डेंजरस केस कॅन्सर पॉझिटिव्ह युट्रसाचें कॅन्सर आसा म्हणून काडीचें आसा म्हणून सांगलें युट्रस ताचें कितें करचें म्हूण कळोंक ना जेजू लागीं आमी मस्त मागलें ताचे उपरांत ताका हांव एका हप्त्याच्या वस्ते रितेरेक आपोणान आयिल्लें 7 तारखेर आमी हांगासर वस्ते रितेर केली 11 तारखेर आमी घरा गेले हांव शुक्रारा दीस 12 तारखेर ताका एक पेट स्कॅनाचें अपॉयंटमेंट आसलें जेजूचेर भरवोसो दवरून तें स्कॅन केलें
रिपोर्ट आयलो जेजू करगा तसो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. म्हजें नांव सेवरीन वास. हांव हो मंजूर पिरगजीतान आयल्या. म्हाका हृदयाक गुळो आयला हांगा. हांव डॉक्टराक दाखयतना डॉक्टर म्हणलो तें ऑपरेशन करून काडीचें. मायका कसले मुखारस. तशें म्हाका 2-3 वर्सां पयलें म्हाका हार्टाचें सर्जरी जाल्लें. तें देखून म्हाका हांव परतून सर्जरी करूंकचें तितलें हातूंत ना. जेजूनूच म्हाका राखायचें. हांव हर एक मागण्यान हांव जेजू कडेन मागताली. जेजू म्हजे तुजो गूण कर, म्हज्या हृदयार आयलो गुळो म्हणून हांव मागताली. आतां मस्त तेम जावन हांव सर एक मागण्यान रितीरान भाग घेता. आतां मस्त तो गुळो म्हजो ल्हान जाला. नंबर ये 29 ये 29. सर्व आम्ही सांगाता मिळल्या धनिया देवा करगा दिव्या. हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गाव्या. येया तुम्ही सोमेस्तानो स्तुती करया रचनाराची. येया तुम्ही सोमेस्तानो होगळी गाव्या आम्ही धन्या देवाची. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भवनो भयणीनो, इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, नथिंग इज कॉस्टली टू मी, नथिंग इज कॉस्टली टू द वन हू डज नॉट काउंट द कॉस्ट. जो कोण मोल कितें म्हूण समजो प्रयत्न करना ताका कसलेच मोलादीक जायना. कित्याक ताका तो मोल बांदिना. जेजू न्हू मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या पासत कस सोसूंक वेता आसतना, खुर्सार मरोंक वेता आसतना त्या कश्टाचो, त्या कुर्साचे मोल ताणें समजून घेतिल्लें. ते कश्ट ताचे मनशा कुळाच्या सगळ्या सोडवणे पासत म्हणून तो जाणा जाल्लो आनी ह्या खातीर कुर्साक तो वेंग मारता. आमच्या जिवितांत सबारपुटी आमकां कश्ट येता आसतना विविध सवालां आमच्या मोतीन उदेतात. पूण हर एका आमच्या कश्टाक, आमच्या दुखाक सोम्याच्या त्या कुर्सा संगी, ताच्या कश्टा संगी आमी मेळयत आसतना थंयसर आमच्या जिविताची दिशा आमकां कळीत जाता. तर आज मोगाच्या भावा भयणींनो, पवित्र बलिदान आमी भेटयत आसतना आमच्या जिविताचे कितें कश्ट आसात ते हर एक सोम्याच्या कुर्सा संगी मेळोवन आमच्या जिविताची मेटां आमी सोम्या संगी काडूंक प्रत्येक जावन आमी कृपा जोडून घेवया. हे बलिदान सोम्याक मानूच्या रितीन भेटोवच्याक पदकां आमची वळखून आतां बोक्साने मागया. संगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेधार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेव सदांच हांव पार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेधार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया
Krista kakutkar, Krista kakutkar, Somia kakutkar, Somia kakutkar. प्रार्थूया. सर पदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमचे खातीर कुर्सार मरोवन तुज्या पुतान सैतानाचे बोळ मोडले. तुज्या अगणित जन्मायेचे आनी मोगाचे ह्या येवजणे पासो तुका आमी दिन वाचताव आनी ताच्या सांगाता एक दीस आमकां पुनः जिवंत कर म्हूण मागताव. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. तकलेल्याक धैर्य दिवचे एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सरेस्पुरा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक शीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. सरेस्पुरा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटोंक ना, हांव फाटीं सरोंक ना. म्हाका मारतेल्याक हांवें म्हजी पाड दाखयली, म्हजे खाड व्हरतेल्याक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केडण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोंक ना. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें एकमनाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड पत्रा भाशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. म्हाका न्हीद करून दिता तो लागींच आसा. तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत आमी सांगाता सदरे मुखार वचुया. म्हजे विरोध कोणाचो दावो आसा तो म्हजे मुखार रावूं. पळया सरेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. हांव गुन्या मुखार म्हूण कोण थारायत. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका काण दी. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका काण दी. तुजे पासत देवा ही निंदा हांव सोंसतां, तुजेच पासत ही लज हांव भोगतां. हांव जाला म्हज्या भावा भयणीक परकी, म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका खिणतेल्यांचो केबडायो म्हजेर पडत आसात. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका काण दी. केबडायांनी शिंदला म्हजें काळीज, निवला म्हजे जिणयेचो संतोष. कोण तरी दया करीत गाय म्हूण आत्रेगून आसलो, कोणूच ना जालो. कोण तरी बुजवण दीत गाय म्हूण आशेवन आसलो, कोणूच मेळना जालो. हांव बुकेलो आनी तांणी म्हज्या खाणांत घालो खोडो बोळ. हांव ताणेलो आनी म्हज्या पिवाणांत घालो शिरको. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका काण दी. गितां गावन देवाचें नांव हांव वखणटलो, अर्गा स्तुती करत ताची महिमा वर्णितलो. हे पळोवन दुबळे धाकटी संतोसतली. देवदर्शन आशेतेल्यांची काळजां नव्या हुरुपान भरतली. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता, कोड्यार आसलेल्या आपल्यांची तो बेपरवा करिना. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका काण दी. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे पवित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे पवित्राया. नमान तुका आमच्या राया, तूं एकलोच आमा पतक्यांची दया करताय. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे पवित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे पवित्राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या.
उपरांत बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियोत नांवाचो प्रधान याजक सरशीं गेलो आनी म्हणालो, हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात. ताणें ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली आनी त्या दिसा धांवन ताका धर्न दिवंक एक बरो संद्राप तो सोदतालो. फूग नातल्ल्या उंड्याचे परबेच्या पयल्या दिसा शीस जेजू सरशीं येवन म्हणाले, आमी खंय वचोन तुका पास्काचें जेवण तयार करी जाय म्हूण तुजी खुशी. जेजून तांकां सांगलें, शहरा भितर फाल्यां ह्या मनशा सरशीं वचा आनी ताका सांगा, मेस्त्री म्हणटा म्हजो वेळ लागीं पावला, हांव म्हज्या शिसां सांगाता तुज्या घरा पास्काची परवण करता. जेजून सांगलेल्या प्रमाणे शीस गेले आनी पास्काचें जेवण तांणी तयार केलें. सांज जातच आपल्या 12 शिसां सांगाता जेजू जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना तो म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदलो एकलो म्हाका घातान पराधीन करतलो. शिसाकांतले आनी एक एकलोच हांव वे तो सोमिया अशें विचारी लागले. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, जाणें म्हजे सांगाता पलंगणांत हात घाला, तो म्हाका पराधीन करतलो. मनशा पोत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें, पूण ज्या कोणा मुखांत मनशा पोत पराधीन जाता ताका हाय खटा खटा. जल्मोंकूच नातुल्लो जाल्यार त्या मनशाक कितलें बरें आसतें. तितल्यार घातान पराधीन करूंक वेतल्या जुदासान म्हळें, हांव तो मेस्त्री. जेजून जाप दिली, तूंच तें सांगताय. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावानो भयणीनो, जेजूक पराधीन करच्या पासत धन दिवच्या पासत जुदास संद्राप सोदून आसलो म्हणून आज आमी वांजेलांत आयकलें. कित्या खातीर जेजूचो आपोस्तोल जावनी तो असलें काम करूंक फुडें सरलो. म्हळ्यार एक सवाल आमच्या मोतीक येता आनी हे सवाल सबारांक दोसता. पयत पुस्तक आमी वाचता आसतना सांगातास ताचेर जाणी कुंडायाचे कमेंट्री दिलेले आसा, नियाळ दिल्लो आसा. तांच्या चिंतपा प्रमाणे जुदास जेजूक मोरच्या खातीर दिवंक तयार नासलो. जुदासाचें चिंताप एक विशेश आसलें. जुदास समजल्लो की जेजू सोडवंदार मनशा कुळाचो, म्हळ्यार रोमा घराच्या त्या हाताखाल आसलेल्या फॅलेस्तिनाक सोडोवच्या खातीर तो एक व्हड सैन बांदतालो आनी त्या मुखांत एक राजकीय रितीन तांकां स्वतंत्र सुडका लाभयतलो म्हणलें तें चिंताप जुदासाचें जावन आसलें. कित्याक जेजू थंय ताणें ताका आशिल्ली ती व्हडली पदवी, व्हडली अजापा करचे हें सक्कर ताणें पळयलें आनी लोकूय ताका मानतलो जेजूचो फाटलाव करिनासता. म्हणटा आसतना हे जेजू खंडीत जावन साथ जातालें म्हणून जुदासान चिंतिल्लें, पूण तें जायनातल्या वेळार जेजू तें संगती फाटी फाटी घालता आसतना जुदास एक उपाय सोदता. असलें करच्या खातीर जेजूक एक अवकाश करून दिया म्हणल्यार बरी तो ताका पराधीन करूंक वेता. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भावा भयणीनो, उपरांत जें कितें ताणें चिंतिल्लें तें कितें जायनातल्या वेळार तो कंगाल जाता. ते ताणें घेतलेले पयशे 30 नाणी तो फाटी वचून दिता, फाटी उडयता आनी ते दस्पोज जावन आपलो जीवच तो होगडावन कान घेता. मोगाच्या भावा भयणीनो, हांगासर जुदासाचें तें पातळ कितें जावन आसा. आमी पळोवंक जाल्यार आमकां समजता कितें ताचें चिंताप देवा विशयांत आसा. कितें देवान करी जाय म्हूण तो आशेता, तें जाय जाय म्हूण तो आशेलो. ताका इंग्लिशान प्लेयींग गॉड म्हणटात. म्हळ्यार हांव
कितें सांगता कितें चिंता तशें देवान करीत जाय. देव कितें आशेता देवाचें चिंतप कितें जावन आसा तें म्हज्या जिवितांत जारी जाय म्हूण ओळखोवच्या बदलाक हांवेंच देवाक सांगा जाय देवान कितें करीत जाय म्हणलें तसं एक चिंतप मोगाच्या भाव भयणीनो भोव मारेका जावन आसा मनशा जिवितांत. आनी असल्या चिंतपाक आमी ओळख जाले जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी बरवसो सांगता. खरो बरवसो आमकां मेळचो जावन आसा. प्रत्येक जावन आमच्या कश्टा दुखांत आमी देवाची खुशी करूंक देवाचे विशेष योजन म्हज्या जिवितांत आसा आनी तें योजन जारी जाय म्हणून केदार आमच्या काळज सोत्रेक आसा तवळ आमी केदींच आमच्या जिवितांत बरवसो सांडिना. खरेंच आमी बरवशाची यात्रिका जावन ह्या संवसारांत आमी चेता. तर मोगाचे भाव भयणीनो आमी जुदासा बरी आमचे चिंता बरी देवान करीत जाय म्हळ्यार तसल्या मनोभावांची नासतना देवाची योजन आमच्या जिवितांत कितें आसा तें वळखून घेवन ताका खालती मान घालून आमच्या जिवितांत आमी फुडें सरूंक आयच्या दिसा प्रत्येक जावन ह्या बलिदाना वेळार सुम्याची कृपा आमी मागया. गीत नंबर C37 C37. सर्व सामचे मोगाळ बापा कानीक जावून तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घालतो तांचे तुझे बेसांग उंड्या वायनाच्या बलिदाना स्वीकार कर आमकां तुज्या भुरग्यांक तिरासां लाभय आमच्या भावार्थां तुझ्या पुता जेजू साक्षी जावच्या. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोबे आमच्या सतसाव आनी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयशे दावाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्परा जेजूच्या कश्टा मरणाचो घूट संभ्रमून आमी तुका भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. ह्या गुटांत आमकां मेळटा तो तुज्या कश्टा मरणाचो फळ आमच्या भक्तिवंत जिणेंत दिसान दीस वाडासो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमची सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या जिवीत दितेल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जिवंतपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्भाचेर ताणें जैत वेलें आनी आमचें थारण ताणें केलें. ही वर्ती घडितां सडवणेची आमी भक्तीन संभ्रमता ह्या दिसांनी देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दरबार संतोशान भरोवन तुजे मुखार निरंतरी तुका वाकणटा सर्गार. तांचे वाकणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गाणी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सगी तुका जय जय सर्वेस्परा चे नावी येता ताकाच. ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करूस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर
तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Favartaso gut pergetuya. Somi Jesu melo, somi Jesu melo, somi Jesu jivan zala. Oh, favartaso gut, ami pergerta, Jesu novian yeto. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करतांव आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव. सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकुवार मरिये देवाची माय संगाती भगेवन सुसेतीचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाच्या राजा खातीर आमी वावरूंक देवाच्या कुशे काल्तिमान घालूंक सम्यान समका शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली सतराच्या खंत बेजारायंतली पिडेशिडेंतली आनी कितें तुज्या योजनांतल्यान आमकां पयस व्हरता त्या सौर सक्त्यांतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. त्याच बडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें हांगासर आज जमलेल्या आमकां तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान देने कोटां सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो.
मोगासो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया क्रिस्ता शांती तुमकां. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी स्वीकारता. आमची ते जर्ती आनी ख्यास्तारी नसाव पण आमच्या आत्म्या कुडीक मोतीक भलायकी लोकां जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत खुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो. देवाची ती शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळीत एक कोठा रावचे आमी सुभागी. सोम्या त्यो आमचे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर E20. काळजांत आशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. सोमी देव म्हजो सोडवोंदार म्हजो आयलाय मुझे घरी जावन सैरो. पातकी हांव तरी इश्ट जालाय म्हजो तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो. मनशाचो पूत हेरांक आपले साकरेक लावंक न्हय बगार हेरांची साकरी करून आनी समेस्ताच्या सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या विश्वासी बापा आमी तुका समर्पिला तें बलिदान तुज्या पुताचें मरण परगट करता. ह्या ताच्या मरणा वरवीं तूं आमकां अमर जिवे दिताय म्हूण आमी बाबार्थान सत मानता. ते मैमेवंत अमर जिवीत पुनर्जिवंतपणांत आमकां मेळटलें म्हूण थेर बरवसो धरून ह्या दुखाच्या कोणांत आमच्या क्रिस्तिया पोवण्या प्रमाणे धीरान सोलोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर J19. निष्ठुर किड्याचे रूम कळता कसो तुजो बावडूंक उपकार. आशेता हांव थंयसर रावो त्या तुज्या भागी कुर्सांत. कुर्सांत हांव पातयेनी दवरता. पिडे शिडे कश्टां दुखां हांव कुर्सां पोटलून धरता. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.